नवे सरकार आदिवासी जमातीक चड प्रतिनिधित्व दितले। उटाचो अध्यक्ष प्रकाश वेळीपान आस्त उक्तायल्या। विधानसभा वेंचणुकेंत 4 एसटी उमेदवाराच्या जैताची युनायटेड ट्रायबल्स असोसिएशनान खोशी मनयल्या। 12% आरक्षणासयत आदिवासींच्यो हुमकळत उरिल्ल्यो हेर 3 मागण्यो पूर्ण जातल्यो अशी आस्तय प्रकाश वेळीपान उक्तायल्या। वेळीपाच्या फुडारपणा खाला उट्टान राज्यातल्या आदिवासी जमातीच्या विकासाच्यो 19 मागण्यो केल्यो आणि तातूंतल्यो फक्त 3 सोडल्यो जाल्यार चडश्यो मागण्यो पुराय जावपाच्या वाटेर आसात। ह्या मागण्यांमध्ये विधानसभेत 12% आरक्षण, चड आदिवासी लोकसंख्या असलेल्या भागांची ओळख देवप आणि आदिवासी परिषद स्थापन करप ह्या मागण्यांचो आस्पाव असा। डबल इंजीन सरकाराकडल्यान आतां आमकां आस्त निर्माण जाल्या, आमच्यो उरिल्ल्यो मागण्यो वेगीच पुराय जातल्यो, वेळीप म्हणटा। आयकात। आमकां पॉलिटिकली रिजर्वेशन, राजकीय आरक्षण हे पंचायतीक आसा, जिल्हा पंचायती आसा, म्युनिसिपालिटी आसा, ना केवळ फक्त जॉबां आसा, प्रमोशनां आसा, पूण जो राजकारणाक जर आसपाक जाय, घटनेनुसार कितें म्हणटात, ज्या राज्याची लोकसंख्या जितली आसता, आमी म्हणटात 12% सरकारान मागून घेतले, सेन्ससा प्रमाणे कदाचित तितले जे आसा, सो तो लुकआउट आमचे जे डिसिजन घेवपी आसात, तर नक्कीच आमचे 12% आमचे आसचे अशें आमकां सगळे राजकीय ही आरक्षण आसचे। दुसरो शेड्युल्ड एरिया, शेड्युल्ड एरिया म्हणजे ज्या गांवांतल्या ज्या पंचायतीची लोकसंख्या चड आसता, ट्रायबल आसता, अश्यो सरकारान सुद्दां आयडेंटिफाय जाय, पण ताका ऑफिशियल स्टेटस मेळपाक जाय, आणि हे काम डिक्लेरेशन आसा ते घटनेनुसार सेंट्रल गव्हर्नमेंटान करप आसा। शेड्युल्ड एरिया जाल नंतर जो ट्रायबल सप्लेन आसा तो गोवा गव्हर्नमेंटान जालो, सेंट्रल गव्हर्नमेंटान सुद्दां आणि कूल करपाक एक्स्ट्रा फंड हाडपा खातीर सुद्दां सपोर्ट जाता। आणि तिसरो आसा तो ट्रायबल कौन्सील। ट्रायबल कौन्सील म्हणल्यार कितें आसता, त्या एखाद्या त्या एसटीचे जे आमदार आसात, जे प्रतिनिधी आसात, ते त्यांचे एक कौन्सील आसा। ट्रायबल जो फंड आसा, टीएसपी म्हणटा, ट्रायबल सप्लायनाचो फंड आसा, तो थंय तेजे डिस्कशन जाता, तेजे कितले आसपाक जाय हे ते ट्रायबल कौन्सील ठरयता। हे 3 प्रामुख्यान आमच्यो मागण्यो आसात, त्यो केल्ल्यो आमी 2003 साकून सतत पाठ पुरावो करीत आसात, आनी हेतूंतल्यान सुद्दां आनी एक आंदोलन जाल्लें आसात। ते 3 मागण्यो आमच्यो पेंडींग आसात, आनी आमकां आमी सदांच इतलो सदोदीस्त फॉलोअप करीत रावतले की तो जातले बेगीन तेजो आमकां रिजल्ट मेळटलो। 3 मागण्यो आमच्यो सद्या तरी मातसो हे आसा, पूण चालू आसा ते सगळ्यांचे। हय, बाकीचे म्हणजे सजून ते ऑन द वे आसा, चालू केला। हय, इम्प्लिमेंट फॉर एक्झाम्पल आता जे बाकी सगळे जे उरले ते ऑलमोस्ट नजरी 100% ना, बट फॉर एक्झाम्पल जे आमचे स्किमी करपाचे आसा, ट्रायबल कमिशन जे आसा ते जाल्ले आसा, ट्रायबल डिपार्टमेंट जाल्ले आसा, सिम्प्लिफिकेशन ऑफ द कास्ट सर्टिफिकेट त्यो जाल्ल्यो आसात। सो ह्यो बऱ्याचश्यो ज्यो मागण्यो आसात त्यो आमच्यान म्हणपाक जाता। आमी फाटले गव्हर्नमेंट, पयलींचे गव्हर्नमेंट ज्यांनी ज्यांनी आमकां सहकार्य केला त्या सगळ्यांचो आमी आभारी आसात। गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तोयेकार।